नमस्कार पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार पळोवया आयच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज विश्वकर्मा येवजणेक एक वर्स पुराय जाल्ल्या बद्दल महाराष्ट्रांतल्या वर्धा हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत वांटो घेतलो. ह्या कार्यावळीक महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री केदार शिंदे, उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस आनी उपमुखेलमंत्री अजित पवार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आचार्य चाणक्य कौशल्य विकास केंद्र आनी पुण्य श्लोक अहिल्याबाई होळकर महिला स्टार्टअपाचे शुभारंभ केलो. खेरीज अमरावतीच्या पीएम मित्र पार्काचो बुन्यादी फातर बसयलो, तशेंच स्मारक डाक तिकेट जारी केली. ह्या कार्यावळींत 18 लाभार्थ्यांक प्रमाणपत्र आनी रीण दिले. करारावतीतल्या टेक्स्टायल्स उद्योगाक आतां खूब भरारी मेळटली आनी तरणाट्यांक रोजगाराच्यो संदी उपलब्ध जातल्यो. टेक्स्टायल्स उद्योग संवसारांत उंचेल्या पांवड्यार व्हरपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. आज ये दिन इसलिए भी खास है क्योंकि 1932 में आज ही के दिन महात्मा गांधी जी ने अस्पृश्यता के खिलाफ अभियान शुरू किया था. ऐसे में विश्वकर्मा योजना के एक साल पूर्ण होने का ये उत्सव, विनोबाजी की ये साधना स्थली, महात्मा गांधी जी की कर्मभूमि, वर्धा की ये धरती, ये उपलब्धि और प्रेरणा का ऐसा संगम है जो विकसित भारत के हमारे संकल्पों को नई ऊर्जा देगा. स्वातंत्र्यपूर्व काळांत ब्रिटिशांनी SC ST आनी OBC समाजाक चिड्डून दवरिल्ले, तांकां वयर सरपाक दिले ना. भारत सरकारान विश्वकर्मा समाजातल्या लोकांक सन्मान दिवपाचो प्रयत्न केला आनी तांच्या कामाक MSMEचो दर्जो दिला. ST OBC को जान बुझ करके आगे नहीं बढ़ने दिया. हमने सरकारी सिस्टम से कांग्रेस की इस दलित पिछड़ा विरोधी सोच को खत्म किया है. पिछले एक साल के आंकड़े बताते हैं कि आज विश्वकर्मा योजना का सबसे ज्यादा लाभ SC ST और OBC समाज उठा रहा है. घर मंत्री अमित शाह हांणी आयज छत्तीसगडच्या नक्षलवादी पिडीत लोकां कडेन संवाद साधलो. 2026 मेरेन छत्तीसगडांतल्यान नक्षलवाद पुराय तरेन नष्ट करपाचो केंद्र सरकाराचो यत्न आसतलो. छत्तीसगडांतल्या लोकां खातीर केंद्र सरकार एक नवी येवजण चालीक लायतली आनी तांच्या उदरगती खातीर खर प्रयत्न करतले, अशें ह्या वेळार उलयतना घर मंत्री अमित शाह हांणी सांगले. नरेंद्र मोदीजीने तय किया है कि इस नक्सलवाद को और नक्सलवाद के विचार को, दोनों को मूल समेत हम इस देश से उखाड़ कर फेंक देंगे और शांति को प्रस्थापित करेंगे. भारत सरकार और छत्तीसगढ़ सरकार की सारी योजनाओं को संरेखित करते हुए आपके समग्र विकास का, आपके परिवार के समग्र विकास का एक बहुत अच्छा योजना लेकर हम 3 महीने में ही आपके साथ आएंगे, जिससे आपका जीवन बड़ा सरलता के साथ जा सके. और अपील भी करता हूं सारे नक्सल भाइयों को कि आप कानून के सामने आत्मसमर्पण करिए, हथियार छोड़ दीजिए, अपने आप को सरेंडर करिए. और नॉर्थ ईस्ट कश्मीर, कई जगह पे कई लोग हथियार छोड़कर मेन स्ट्रीम में आए हैं, आप भी आइए, आपका स्वागत है.
साखवाळा पठाराचेर येवपी भूतानी निवासी प्रकल्पा संबंधान उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज पत्रकारां परिशद घेतली. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगले, आपणे शार आणि नगर नियोजन खात्याक ह्या संबंधित प्रकल्पाची सगळी कागदपत्रां तपासून पळोवपाक सांगला आणि ह्या कागदपत्रांत जर कसलोय गोंधळ दिसून आयलो जाल्यार ह्या प्रकल्पाची मान्यताय काढून घेवची. तशेंच हाच्या मुखार जे मेगा प्रकल्प गोंयांत येतले ताची म्हायती मुखेलमंत्र्याच्या कार्यालयाक दिवप सामके गरजेचे अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या पत्रकार परिशदेंत सांगले. ऑलरेडी हांवें टीसीपी मिनिस्टराक इन्स्ट्रक्शन दिला की अशा पद्दतीचे सपोज हाजी जर परमिशन दिल्ली ही जर एक्चुअली ताका दिल्ली परमिशन दिल्ली म्हणजे वेगवेगळ्या प्रकरणांत कन्वर्जन आसतले किंवा खंयची एप्रुवल आसतली किंवा मेगा प्रोजेक्ट दिल्ले ईसी आसतली हे सगळे जर सारखे नसत जाल्यार ते रिवॉक कर, प्रोजेक्ट बंद जाल्यार जाता. कारण स्टेटींतल्या लोकांक त्रास करून अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट आमकां नाका आनी प्रोजेक्टाक आनी हेन्स फोर्थ एक स्टेप फुडें वचून म्हाजें तर सरळ म्हणणें आसा बींग अ स्टेरींग कमिटी चेअरमॅन हांव खूब तेंप जालो स्टेरींग कमिटीची मिटींग जावंक ना. आय एम सजेस्टींग म्हणजे स्टेरींग कमिटीन तांकां आनी टीसीपीक हांव सजेस्टनूय करतलो की अशा पद्दतीचे मेगा प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही हाजी एप्रुवल्स ही सीएमा पर्यंत येवपाक जाय. कारण ती इंटर डिपार्टमेंटल आसता, ताका इन फ्युचर लागपी सिवरेज आसतले, वॉटर सप्लाय आसतली, अशे वेगवेगळे गजाली इंटर डिपार्टमेंटल आसता. त्या खातीर ते सीएमाच्या पर्यंत येवपाची गरज आसा. त्या खातीर स्टेरींग कमिटीन हांव सजेस्टूय करता की तेंचे हेन्स फोर्थ अशा पद्दतीची सगळी सीएम एप्रुवल पर्यंत येवची. घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज झारखंडच्या भेटेन परिवर्तन यात्रेन वांटो घेतलो. झारखंड हो प्रदेश आदिवासी समाजाचो आसा. केंद्र सरकार झारखंडाचे रूप बदलपाच्या यत्नान आसा आणि हे ध्येय साध्य जातले जाल्यार जेएमएम सरकाराक हांगच्यान हालोवपाची गरज आसा अशें ह्या वेळार उलयतना घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगले. परिवर्तन किस चीज का करना है? मुख्यमंत्री का परिवर्तन नहीं करना. जेएम और कांग्रेस की जगह भाजपा की सरकार लाने का परिवर्तन नहीं करना है. परिवर्तन करना है ये भ्रष्टाचारी सरकार हटाकर भ्रष्टाचार रोकने वाली सरकार लाने का परिवर्तन करना है. परिवर्तन करना है ये आदिवासियों की भूमि, आदिवासियों की बच्चियां और आदिवासियों के संस्कार को घुसपैठियों के हाथ तबाह करने वाली सरकार हटाकर चुन चुन कर घुसपैठियों को देश के बाहर निकालने वाली सरकार लाना है. हमारे किसानों का आय बढ़ाने वाले नरेंद्र मोदी जी की समर्थन करने वाली सरकार लाना है. और मेरे आदिवासी युवा, मेरे युवा भाई बहन, यहां से देश भर में रोजगारी के लिए जाते हैं, इसकी जगह रोजगारी ये संथाल परगना में आए ऐसी सरकार लानी है. भाइयों बहनों, हम मुख्यमंत्री सिर्फ बदलना नहीं चाहते, हम झारखंड को बदलना चाहते. भारतीय जनता पक्षाच्या कोर कमिटीच्या बसकेन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी स्वच्छता ही सेवा या अभियानाची सुरवात केली. हे अभियान 2 ऑक्टोबर मेरेन चलतले. त्या संबंधान पंचायतींनी, नगरपालिकेनी आणि साबार भाजप कार्यकर्त्यांनी ह्या अभियानात वाटो घेवचो असे मुखेलमंत्र्यांनी कळीत केले. खेरीज दरेका मंत्र्याक बुधवारा मंत्रिमंडळ बसका जावचे पहिली आपल्या कार्यालयात हजर राहून आपल्या लोकांकडेन संवाद साधचो असो आदेश मुखेलमंत्र्यांनी दिला. भारतीय जनता पार्टी लेजिस्लेचर आनी पार्टी हाजी दोगांची मिटींग आशिल्ली. मिटींग दोन गजाली, मेन म्हणजे स्वच्छता ही सेवा हो कार्यक्रम 15-17 सप्टेंबराच्यान सुरवात जाला, 2 ऑक्टोबर पर्यंत चलतले. सगळ्या आमदारांनी आणि सगळ्या मंत्र्यांनी आपल्या डिपार्टमेंटांनी पंचायत ह्या सगळ्या लेवलाचेर स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम खूप मोठ्या प्रमाणात करचो हाज्या खातीर आशिल्ली. आणि दुसरे आम्ही पळयता की एकंदर सगळ्यांच्या मध्ये कोऑर्डिनेशन पार्टी आणि मंत्री आणि आमदार यांच्या मध्ये कोऑर्डिनेशन करता असताना 1-2-3 गजाली डिसाईड केल्या की सगळ्या पब्लिकांक मेळपा खातीर सगळे मंत्री एव्हरी बुधवार सकाळी 10-12 पर्यंत
कॅबिनेट सुरू जावची कंपलसरी असे सगळ्यांचे निमाण म्हणजे आमदारांक आणि पब्लिकाकूय थंय मेळटले. ताज्या व्यतिरिक्त एव्हरी मंगळार आमचो एक कोण तरी मंत्री हो पार्टी कार्यालयान बसतलो, जेणे करून पार्टी कार्यालयान भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांकूय तो मेळपाक शकतलो. अशा पद्धतीत कॉर्डिनेशनातल्यान म्हणजे पार्टी बरोबर सगळ्यांनी मेळून काम करचे, ह्याच्या खातीर जायची मिटिंग. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळया सांजे 6:30 खबरापत्रांत. नमस्कार.